Many parts in the state are witnessing flood-like situation due to the heavy downpour. Today, in this special story, we will take you near the Jack Sequeira Merces Circle. Here, the entire road is flooded. The people are finding it difficult to move in and out. Speaking to HCN, the Deputy Sarpanch has blamed the PWD and the ongoing national highway contractors for this menace. He said that due to the ongoing work, all the waterways are blocked, which has resulted in flooding and waterlogging. आनी एक आसा आमचे मेन पॉयंट, एवरी इयर पावस पडटा, एवरी इयर पावस पडटा आनी आमची जॅक सिकेरीचो आमचो थिंगा पुतलो आहा, थिंगसर ब्लॉक जाता, उदक येता, बुडटा उदक. हे कॉन्ट्रॅक्टरांनी ब्रीज आहा ते बांदता ते कॉन्ट्रॅक्टरांनी PWD तेणी चॅक करूंक जाय दिसत तेंचे पायपलायन आनी खंयचे कडेन उदक वचोंक जाय पळय तें पायपां सगळी ब्लॉक जालेली आहा रस्त्याची, हायवे घाल्ले सगळे वयले फोन आहा तें डायवर्शन उदक खंय जाता पळय तें उदक ब्लॉक जालें. आयज लोक बोबाड मारता थिंगा, आमकां आन्सर दिवंक जायना. कित्याक आमी विलेजीन कितें हुसपूंक जाय कितें करूंक जाय सगळें मानाय लावन खूब ट्राय केली, तें उदक भरलां. हें बी आयरिशान हाडूंक जाय आसलें, कित्याक हाडिना तुमी? PWDचें चड पळय थिसर पायपलायन थिसर हें ब्लॉक जाल्यार थिसर उदक वचना, फ्लोर जायना उदक, ते सायडीक भायर वचोंक दर्याक उदक वचोंक जाय. तुमी मानशेचें हेजें तेजें सगळें हाडटा, कोणाचें हाय टायड लो टायड कांय जावना, सगळें उदक थिसर लोटायना, तळ्याचें सगळें उदक लोटायना तें थिंगा ब्लॉक जाता आनी लोक आमकां हिसर थिंगा बोबो मारता. गार्बेज सांबय वर्सा वर्स हे खबरो करीत ना, कोत्ता म्हणटा लेटरां धाडीत आहा आमी PWD किंवा सगळो ऑथॉरिटीक धाडीत आहा, करिना. आमकां धाडले आमी करिना जाल्यार आमचें तुमी घालता. हें आतां पळया. आनी हें आमचें मिडिया आहा तें फॉरेन रियली आयज फर्स्ट टायम हांव उलोवपाक पावलां बरे भाशेन, कित्याक तर सारकें आहा तें पळोवपाक येयलां हिसर. मिडिया हे सारकें आहा तें पळोवपाक येयलां आनी हें तुमकां सगळें दाखयतलो खंय बुडलां आनी कितें जालां पळय तें. आनी हें फॉरेन सांगता हिसर म्हाजे सकाळीं फुडें म्हाजे पंच येयलेले, पंचांनी म्हाका सांगलां आमुश हें कितें करुया.